बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सोवे आसू. मोगाच्या बावा बोयनीनो, तुमकां सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार. सान फ्रांसिस्क शावियराची पोरबेची तयारी आयज आमी सुरू करता ह्या पयल्या नोवेना वरवीं. सान फ्रांसिस्क शावियर आमकां गोंयकारांक आमचो गोंयचो सायब म्हळ्यार तो आमचो बावार्थाचो नमुणो आनी वाट दाखयणार. हें वरस बावार्थाचें वरस म्हूण पाप सायबान परगटलां. ही नोवेना आनी परब आमकां एक बरो सोयेक जावंक आमचो बावार्थ कलावंक. हेंच मनान दवरून दर एका नोवेनाचो विशय सुरू जाता ह्या उतरांनी. बावार्थाचें जिवीत. आयज बावार्थाचें जिवीत प्रितीमोगान संपूर्ण. हे आमच्या बावार्थाच्या मुखी सोताचेर आमी नियाळटांव. संतोषान ह्या समारंभांत वांटो घेवया आनी ह्या नियाळाच्या आदारान आमचो बावार्थ कलावया. आनी आयच्या इमिसाची मांडावळ कोण सुवा फिरगोज करता. कित भाशेन आमा सोमेस्तां पासत मागुया. बावार्थाचें जिवीत आमी जियेतेलें जाल्यार मागणें आनी प्रितीमोगाची करण्याची आमकां गरज. आनी जायते पावटी ह्यो असल्यो प्रितीमोगाच्यो करण्यो करूंक आमी विसरल्यात. आमच्या घरांत, आमच्या समाजांत, आमच्या वावरा जाग्यार प्रितीमोग विस्तारूंक आमी विसरल्या. देवाची काकूत आमकां मागुया. सगळीं बरोबर हांव पातकी सर्प वेदार देवाक आनी तुमकां भाव बळिलो. हांवें जायती पातकां केल्यांत ओमसो अपराध, ओमसो अपराध, ओमसो बोड अपराध. हे पासत बागेन सरान सांकवार मारे. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवीताक पावूं. बापा, तुजे ओगणीत जाणवायेचे मांडावळीन तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणांत तुजे पवित्र सभेक वांटो मेळचो म्हूण तुवें निर्मिलाय. तुज्या नांवा खातीर कोश्ट दोगदांक सांपडलेल्या आमच्या बाबा भयणींक तुज्या पवित्र आत्म्याची घोठाय दी. सोस्निकायेन आनी मोगान तांची काळ सांबर आनी आपल्या कोश्टा आखांतांनी तुजेर विस्वास सांबाळून तुवें बासायलोल्या सासणाच्या जिवीताक करी आनी विस्वासी साक्षीदारां तांकां जावं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एक पणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हाका जिवावांक देवदूतान सांगलें, ते दोग साक्षी म्हळ्यार अर्जेंटिनाचे दोन झाडां
आणि संसाराच्या दुनिया उजीर आज त्यो दोन दिवल्यो. कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तांच्या तोंडांतलो उजो भायर सरतलो आणि तांच्या दुस्मानाचो भस्म करतलो. म्हणटोच कोणूय तांकां वायट करूंक सोदीत जाल्यार तो हे भाशेन मरतलोच. संदेश दिता तितलोय काळ पावस पडना जावंक मोलो बोंद करची तांकां पदवी आसा. तशींच उदक बदलून रगत करूंक आनी तांकां जाय तसले पिडेन संवसाराक सोतावंक तांकां पदवी आसा. आपली गोंयकी तांणी दिवन जातोच पातालांतली वयर सरता ती मोनजात तांचे विरुद्ध झूज करतली. ती तांकां हार घालतली आनी जिवेशी मारतली आनी तांच्या धोनयांक खुर्सार किलायलो त्या व्हड शाराच्या मुखेल रस्त्यार तांची मोडी उडयलोली आसतली. त्या शाराची खुणेची नावां सोदोम आनी इजिप्त. सगळ्या पोरसांची कुलांची भासाची आनी राष्ट्रांची मनशां सादे तीन दीस तांची मोडी पळयतली आनी ती समाधीनी घालूंक रोजा आसची ना. संवसारांतलो लोक तांच्या मरणा विशीं संतोसतलो. ती समारंभ करतली आनी एकामेकाक दाण देणे दितली कारण त्या दोगा प्रवाद्यांनी आख्या मनशाकुलाक खूब कोनिश्ताय हाडलोली. पूण सादे दिसा तीन दिसा उपरांत देवान जिविताचो स्वास तांचेर भितर घालो आनी ते आपल्या पांयाचेर उबे जाले. हें पळयले ती सगळीं भारीं कांपली. तेन्ना तांणी स्वर्गार तावन एक ताळो नेट्टान आपणाक अशें सांगतलो तो आयकलो, हांगा वयर येयात. आनी तांच्या दुस्मानाचे दिश्टी मुखार एका कुपान ते स्वर्गार चडले. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. सोवेस पर मोजे कोडो हां तक वाकांत. सोवेस पर मोजे कोडो हां तक वाकांत. तो मोजे हात जुजाक तयार करता, मोजी बोटा लोडा एक आयती करता. जबाब तो मोचो मोग मोचे कोट, मोचो किल्लो मोचो तारूक, दाल मोचो शेरोन मोचे, राष्ट्रांक तो मोचे आदीन करता. जबाब तुझ्या मनांक देवा नवीन गीत रोचून गायता. दात ताराचे किन्नोऱ्यांचेर तुझी किर्ती गाजयता. तूंच राजांक जोयत दिताय, तुवेंच तुज्या सेवकाक दाविदाक निवाल लाय. जबाब सोगली उभी रावया. Oh, yeah.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसून माथेवा पोलमोने जेजू क्रिस्ताचे शिवतमान महिमा तुका स्वमिया. जेसून आपल्या शिशांक म्हणे जेव्हा मनशाचो पूत सगळ्या आपल्या दूतांक घेऊन वैभवान येतलो त्यांना तो आपल्या वैभवाच्या शिवासनार बसतलो आणि ताची मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं आणि जसो गोवळी शेळ्यांक आणि बोकड्यांक कुशीन कुशीन दवरता तशेंच तोय तांकां कुशीन कुशीन दवरतलो शेळ्यांक आपल्या उजव्याक आणि बोकड्यांक आपल्या दाव्याक. त्यांना राजा आपल्या उजव्याक बसलेल्यांक म्हणटलो म्हज्या बापाच्या आशीर्वाद घेतल्या न्हू येयात संसार रचलेल्याक तुमचे खातीर तयार केल्ले राज तुमचे दायज करून घेयात कित्याक हांव भुखेल्लो आणि तुम्ही म्हाका जेवण दिले हांव थानेल्लो आणि तुम्ही म्हाका पिवंक दिले हांव वाचूर कसो आयलो आणि तुम्ही म्हाका बिराट दिले हांव विंगलो आसलो आणि तुम्ही म्हाका न्हेसूंक दिले पिडे नासलो आणि तुम्ही म्हजी खबर मात घेतली भोंडकोणी नासलो आणि तुम्ही म्हाका बॅट केली. त्या वेळार भोरी मनशां असो ताका जबाब करतलीं सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवण दिलें तान्नेलो पळोवन पिवंक दिलें केन्ना म्हूण तुका आमी रस्त्यार पळोवन आमगेर बिराट दिलें विंगडो पळोवन न्हेसूंक दिलें आनी तूं पिडेंत वो बोडकणी नासतना केन्ना तुका बॅट दिवंक गेलें हांव आनी रासा तांकां जाप दिवन म्हणटलो. खरेंच हांव तुमकां सांगता म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक भाव भयणी मदल्या एकल्याक जें कितें तुमी केलां तें तुमी म्हाकाच केलां आनी आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो शिराप पडलेला न्हू सैतानाक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासण्याचे उज्यांत म्हजी सोशिलीं कोडसरून वचात कित्याक हांव भुखेल्लो पूण तुमी म्हाका जेवण वाडलें ना हांव थानेल्लो पूण तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना वाचूर आसलो आनी तुमी म्हाका बिराट दिलें ना विंगलो आसलो पूण तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें ना पिडेंत आनी बोडकोणीन पडलेलो पूण तुमी मात म्हजी खबर घेतली ना. त्या वेळार ती ताका जबाब करतलीं सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुखेल्लो तानेल्लो वाटसूर विंगलो पिडेन भोंडकोणीन पडलेलो पळोवन तुजी चाकरी करूंक ना तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो. खरेंच तुमकां सांगता ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना मदल्याक एकल्याकूय जें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय बी करूंक ना आनी ही सासण्याची खास्त भोगूंक आनी बरी मनशां सासण्याची जिवीत भोगूंक वेतलीं. जेजू क्रिस्ताचे शिवतमान ये.